पणजे सांतेरी स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून हे 200 वर्सां पोन्नें झाड कापपाक सुरवात करतनाच एनजीओ थंय पावले आनी तांणी बोवाळ घालो. झाड कापपाक तांचो विरोध. Only thing is, so trees, सगळी पणजेची झाडां मारून उडोवपाची? सगळे बरें. मारता न्ही तर हे ट्री उरतले, तूं सांग आनी पळय. ना. कंडिशन. ना, कट केला म्हणजेच रॉंग न्ही भाऊजी, रॉंग. काल संचित आयिल्लो हांगा, आठांक आयिल्लो. Think that they have all the permissions न्ही. ऑलवेज it is said न्ही, सगळे कडेन जी झाडां कत्तल चल्ल्या, पण गोंयान फूल शिवोले झाडांची कत्तल चल्ली, टू 150 ट्रीज, थंय आमी प्रोटेस्ट केल्लो, लेड बाय आवेटीन फुर्तादो. सो ती थोडी झाडां वाचयली ती, even they were on the side, okay, they were on the side. So रेजिडंट्सांक जर कटिंग केलें जाल्यार they are saying, they are stating the reasons. So replantation idea आसा सीसीपीची. हे स्मार्ट सिटीच्या, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टाक लागून जाला. काबार जाल्या पळय पणजे आमची सुंदर पणजी, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टाक लागून जाला. Trees are being cut everywhere, not only Panjim, सगळ्या कडेन ट्री कटिंग चालू आसा. ट्री कटिंग सगळी पर्रा, मागीर शिवोले बी सामकें large scale tree cutting is going on. So everywhere the trees, and activist protest करता तरी आसतना they don't care, म्हणजे the government doesn't care, so they are going ahead with smart destruction जाता म्हणटा. Smart destruction, yeah. Smart city, they are following the dust pollution. सगळे हांगा डस्ट पोल्युशन जाता. I fully sympathize. The residents are suffering, the residents are suffering, we are suffering. आमकां ड्रायव्ह करपाक मेळना. हे झाड सोडून आनीक एक पोन्नें झाड हाणपाचें आशिल्लें. ह्या बोवाळा उपरांत तांकां मात हात लावंक ना. मात तें झाड खूब जीण आनी वांकडें जाल्ल्यान तें केन्नाय पडपाक शकता. ताका लागून तें हाणपाची थळाव्यांची मागणी. एका सायडीन म्हणटा ते एटलिस्ट देड म्हयनो जातलो एका सायडीन. झाड एका सायडीन कट केल्लें, पूण पयलीं झाड बरें आसलें. पयलीं झाड बरें आहलें, म्हणजे तेजे roots were affecting our pipeline. आमचे पायपलायन डॅमेज जाले. 2 वर्सां फाटीं आमी कलेक्टराक लेटर केल्ले, त्यो झाड कट करपाचो, कित्याक रुट्स सकयल वयता, अंडरग्रावंड वयता. पूण आमकां परमिशन मेळोंक ना म्हणून आमी ओगी रावले. सो मागीर हेंच्यांनी, स्मार्ट सिटी पिपलांनी कट केलें, अर्दे कट केले. अर्दे कट करतकूच आतां tree has tilted to one side, to the building side आनी ते रुट्सूय तेंच्यांनी कट केले. केन्नाय पडू शकता. आतां केन्नाय पडूंक शकता तो. मागीर तुमी मिटींग घेतली? आमी आमी बीओडी मिटिंगाचेर डिसायड केलें, आमी लेटर बरयतले म्हणून. आमी disaster management cell of CCP letter बरोवया. ताका सांगलां ते tree posing a danger to a building. पूण ते आमकां कांय रिप्लाय येवंक मेळोंक ना अजून. आयज ते झाड कट करपाक गेल्ले? आयज झाड कट करपाक, कट करप? हांगा ह्या झाडार कोण येवंक ना, आमकां खबर ना कोण येयले ते कट करपाक. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.